मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, ख्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयताराची वाचपां मनान धरून आयज आमी आमचो नियाड करता. दुसऱ्या आयताराक पयलें वाचप आसा तें इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. दुसरें वाचप भागिवंत पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें आनी शुभ वर्तमान भागिवंत मार्कून बरयल्लें. ही सगळीं वाचपां आमकां ताचो संक्षेप म्हणल्यार उगडास करता मनशान आपल्या जिविताची वाट नीट करूंक जाय म्हण. आनी ह्याच पासत ह्या सगळ्या वाचपांचो संक्षेप आमच्या मनान घेवन जो विशय आमी घेतला तो जिविताच्यो वांकड्यो वाटो नीट करून जेजू सरवंडाराक तयार जावया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, इजायास प्रवादी आदल्या कोरारांत जेजू ह्या संवसारांत येवच्या आदीं जायतीं वर्सां आदीं सरवंडार येतलो आनी तो आमकां पातकांतलीं सोडयतलो म्हूण हाची खबर करता. आनी ह्याच पासत इजायास प्रवादी म्हणटलो, जेरुजला लागीं उलोवन तांकां सांगात, जेरुजलाच्या काळजा लागीं उलोयात, तुज्या गुलामपणाचे दीस सोंपले, तुज्या पातकाचें फारीकपण दिवन जालें, अशें म्हणटलो इजायास प्रवादी. कोणाची खबर करता काय तो खबर करतालो जेजूची. जेजू येतलो तेन्ना मनशाचें गुलामपण सोंपतलें. जेजू येतलो तेन्ना तो आमकां पातकांतली सोडयतलो. आमच्या जिविताच्यो वांकड्यो वाटो तो आमकां नीट करूंक आदार दितलो. भागिवंत जुआंव बातिस्त ताका देवान जेजूची वाट तयार करूंक धाडलो. तो ओरोण्यांत आड्डतलो ताळो. तो अशें म्हणटालो, हांव तुमकां उदकान स्नान दितां खरें, पूण जो म्हजे फाटल्यान येता तो तुमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. ताच्या वाळांच्यो वादयो सोडूंक हांव पुरतो न्हय. भागिवंत जुआंव बातिस्त जेजूची खबर करतालो. तो येतलो तेन्ना तुमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. मोगाच्या इश्टानो, हो सरवंडार आयलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत, आनी ताणें आमकां आत्म्यान आनी उदकान स्नान दिलें. आमच्या एक एकल्याच्या पवित्र स्नाना दिसा जेजून आमकां आपल्या जिवितान बुडोवन काडल्यांत. आनी ह्याच खातीर आयज आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उगडास करूंक गरज. आदाम आनी एव देवान तांकां रोचलीं तेन्ना एके सोबीत बागेन देवान तांकां रोचलीं. देवाच्या संबंदान तीं जियेतालीं, एकामेकाच्या संबंदान तीं जियेतालीं, सगळे रचनेच्या संबंदान तीं जियेतालीं. देव तांचे बरोबर आसलो, देव तांचे बरोबर चलतालो, आनी देव तांचे बरोबर आसा तेन्ना तांच्या जिविताची वाट वांकडी नासली. पूण आदाम आनी एव आपले सत्तेक लागून देवाची वाट विसरता, देवाचो सांगात सोडटा, वांकडी वाट विचता. आनी वांकडे वाटेक लागून
पयले सुवातेर देवाच्या संबंदांतली ती पयस वेतात. देवाच्या संबंदांतलो पयस गेल्लो मनीस वांकडे वाटेन जियेता तसलो. आनी ह्या पासत आदाव आनी एव देवाक भियेतात ती. पातक करता तो मनीस देवाक भियेता. आमच्या जिवितान आमी वांकडी वाट धरता तेन्ना देवाची आमकां भिरांत दिसता. आदाव आनी एवेन अशें केलें. पयलो संबंद मनशा मदें आनी देवा मदें आसलेलो संबंद मोडलो तांणी. देवान जेन्ना आदावांक विचारलें तूं खंय आसाय, आदावान ताका म्हळें तुज्या पावलांचो आवाज हांवें आयकलो आनी हांव लिपलो. आदावांक भिरांत दिसली देवाची. दुसरे सुवातेर आदाव आनी एव एकामेकाच्या संबंदान जियेतालीं. पूण पातक आदारलें तेन्ना तीं एकामेकाचो गुन्यांव करूंक लागलीं. जेन्ना देवान आदावांक विचारलें कित्याक म्हूण तुवें आडवारलेलें फळ केलें, आनी आदावान देवाक म्हळें म्हाका एवेन नाडलो. तुवें म्हज्या सांगाताक जी बायल दिल्ली तिणें म्हाका नाडलो. आदाव आपल्या पातकाची जबाबदारी घेना. तो एवेक बोट दाखयता. हें मनशाचें सैम. आमी केन्नाच आमच्या वांकडे वाटेक आमची जबाबदारी जायते फावटी ओडकून घेवंक विसरता. दुसऱ्यांक बोट दाखयता. आनी अशें घडटा तेन्ना मनशा मदें आसलेले संबंद मोडटात. पातक अशें करता. We try to blame one another for our sins. आनी तिसरे सुवातेर पातकाक लागून मनीस रोचने लागीं आसलेलो आपलो संबंद मोडटा. देवान मनशाक आज्ञा दिल्ली रोचनेचो सांबाळ करूंक. पूण मनीस रोचनेचो सांबाळ करचे सुवातेर रोचनेचो दुरुपयोग करता. आनी ह्या पासत देव मनशाक भायर घालतलो बागेंतलो. आयज मनशाचें पातक कसलें. जायते फावटी देवान दिल्ली रोचनां आमी सांबाळूंक ना. आमी जाणाव आमकां नितळ वारो मेळना. We see Delhi is polluted. So many cities in India, around the world are polluted. आमच्या गोंयांतूय आमकां असले प्रश्न आसात. आमच्यो नदी, आमचे दर्या, आमचें उदक आनीक थोड्या वर्सांनी आमकां उणें जातलें, मेळचें ना. मनशाचें पातक तें. म्हज्या इश्टानो, मनशान आपल्यो वांकड्यो वाटो नीट करूंक गरज. ताचे संबंद देवा लागीं, ताचे संबंद एकामेका लागीं आनी ताचे संबंद देवाचे रोचने लागीं ताणें नीट करूंक गरज. आनी ह्याच पासत बागीवन पावलो एफेसकारांक बरोवन आमच्या जिविताची चाल कसली जावंक जाय ताचो आमकां उगडास करता. तो म्हणटा तुमकां क्रिस्तान बुडोवन काडल्यांत, नोवी केल्यांत, तुमी विदेशी न्हय. विदेशांची चाल कसली तो ताचो आमकां उगडास करता. तो देवाचें उतर आमी वाचुया आनी बागीवन पावलो एफेसकारांक बरोवन हाचे विशीं आमकां कितें सांगता ताची शिकवण आमी घेवया. आतां हांव तुमकां सांगतां आनी सोमयाच्या एकवटांत असो तुमकां उलो मारता. ह्या फुडें विदेशां परीन जीव नाकात. पळय, बागीवन पावलो म्हणटलो क्रिस्ताच्या एकवटान हांव तुमकां उलो मारता. विदेशां परीन जीव नाकात. विदेशी म्हळ्यार
जेंटायल्स, जुदेवांक आनी विदेशांक पडो नासले. जुदेव लोक समजतालो आमी देवाचीं भुरगीं, दुसरीं आसा तीं देवाचीं भुरगीं न्हय. आनी ह्या पासत बागयोन पावलू तांकां म्हणटलो विदेशां परीन जियो नाकात, देवाचीं भुरगीं कशीं जियेयात. आनी विदेशी जीं कोण देवाचीं भुरगीं न्हय कशीं जियेतात तीं, जीं कोण क्रिस्ताक ओळखनात कशीं जियेतात तें सांगता तो आमकां पळयात. तांचें मोन पोलकें, तांचें मोन पोलकें म्हणटा, तांचें मोन पोलकें. तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडलेलो आसा. मोन पोलकें, गिन्यानाचेर काळोख पडलेलो आसा. पळयात, आपलीं काळजां तांणी निबोर केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना. आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. पळयात, जीं कोण पातकान जियेता, वांकडी वाट दोत्ता, तांचें जिवीत असलें. अशें म्हणलां, तांचें मोन पोलकें, तांचें काळीज तांणी निबोर केलां, घोट केलां. दुसऱ्या उतरांनी बरें आनी वायट नोकळोत तीं. कितेंय केल्यार बरें अशें दिसता तांकां. तांचें कोसियेंस घोट जालां. वायटूय केल्यार बरेंच दिसता तांकां अशें म्हणटलो. तांचें काळीज निबोर जालां. आनी तांचें काळीज निबोर जालां देखून देवाच्या जिवितांतलीं पयस गेल्यान तीं. ही चाल म्हणटा विदेशांची. जीं कोण क्रिस्ताक ओळखनात तीं असली वाट दोत्ता, वांकडी वाट, जी निसंटोनांक पावयता, वायटाक पावयता, मोन्नांक पावयता. पूण उपरांत तो रोखडोच देवाच्या भुरग्यांची खबर करता. आमकां जांकां बावतिजमा उदेशी जेजून बुडोवन काडल्यांत, नवीं मनशां केल्यांत, आमकां तांची खबर करता. तांचें जिवीत कसलें जावंक जाय ताचे विशीं उलयता तो. क्रिस्ता विशीं असली शिकोवण तुमी घेवंक ना. कित्याक दुबावा विरेत जेजू सोबें आसा तें सोत तुमकां पोरगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. तुमच्या आदल्या जिविताची चाल सोडून दिवंक जाय. वांकड्या रस्त्यार आसाय जाल्यार सोड अशें म्हणटलो. खोट्या वोंदावण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पोरणें पातकी सोयंब सोडून दिवचें. पळयात, खोट्या वोंदावण्या वरवीं पाड जायत वेता तें आदलें पातकी सोयंब सोडून दिवचें म्हणटा तो. नाजाल्यार तूं तुजें जिवीत पिड्यार करताय, पाड करताय. खोट्या वोंदावण्यांक लागून पाड जाता तुजें जिवीत. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसरणी करात. दोन वस्तू. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची नवसरणी करात. इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ न्यू क्रिचर, जिविताची वाट धरूंक सोदताय जाल्यार, वांकडी वाट सोडूंक सोदताय जाल्यार काळजाची आनी मोनाची नवसरणी करची अशें म्हणटा. योर मायंड एंड योर हार्ट. आनी देवाच्या सारक्याची रचलोली, ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रतायेन चलपी नवीं मनशां जायात. पळयात,
उगडास कोत्ता तांकां तो एफेसकारांक बरोवन उगडास कोत्ता तुमकां देवान आपल्या सारक्याची रचलोली वायट रचूंक ना वांकड्या जिविताक रचूंक ना पूण आपल्या सारक्याची रचल्यांत हें म्हणटा उगडास करात तुमकां देवान रचल्या पवित्रतायेक पवित्र जावंक रचल्यान पातकाक रचूंक ना आनी ह्या पासत म्हणटा वांकडी वाट सोडात मोगाच्या भावानो आनी भयणानो सोंपयतना 3 वस्तूंचो उगडास करून सोंपयता पयले सुवातेर वांकड्यो वाटो नीट करप म्हणल्यार आदले पातकी सोयंब सोडून दिवप आमचे भितर आदलो मनीस आसा पूण आमचे भितर नवोय मनीस आसा there is always a struggle between the old self and the new self आदले सोयंब आमचे आदाव एवेचे सोयंब जे आमकां पातकाक ओडटा नवे सोयंब आमचे कुरपेचे सोयंब जेजून दिलां तें सोयंब जे आमकां बरें करूंक ओडटा आदलो मनीस काडून उडय आनी नवो मनीस वांकड्यो वाटो नीट करप म्हणल्यार टू रिन्यू योर ओल्ड सेल्फ इंटू अ न्यू सेल्फ ही पयली वस्त अशें म्हणटात एब्राहम लिंकन वळखतात तुमी ताका द प्रेसिडेंट ऑफ द युनायटेड नेशन्स ताणें खंय ज्यो स्लेव्स आसले चाकरां आसलीं स्लेव्स चाकर तांकां खंय ताणें सुटका दिली थ्रू अ लॉ ही passed a legislation by which there will be no more slavery आनी चाकर आसचे ना there will be no slaves Abraham Lincoln passed that law आनी जे खंय चाकर आसले हो कायदो आयल्या उपरांत जायते जाण स्वतंत्र मनीस कशे जियोंक लागले ताणें म्हळें आमी आनी चाकर नाव आमी स्वतंत्र मनीस they began to live like free persons पूण दुसरी मनशां आसलीं खंय दुसरीं चाकरां आसलीं चाकर आसले तांकां खंय आपल्या चाकराच्या जिविताची संवय जाल्ली संवय पडलेली तांकां नवो कायदो आयला खरो चाकरपण काबार केलां खरें पूण तांचें मन आनी तांचें काळीज खंय बदलोंक ना चाकरपण काडलें तरी पूण तीं चाकरां कशीं जियोंक लागलीं खंय they continued to be slaves because their mind and their heart was not changed according to the new law पळयात आमकांय तशें घडटा आमच्या जिवितान जेजू खुर्साचेर मरून ताणें आमकां सोडयली आमकां ताणें पूण म्हाका जेजून सोडयला म्हूण हें नवें मन आनी नवें काळीज म्हाका आजून पासून येवंक ना आय हॅव स्टील नॉट रियलायज्ड that I am a free person. I am still living in sin. I am still a slave of sin. हांव आजून पासून पातकाचो गुलाम जेजू म्हजे पासत मेला म्हाका ताणें सोडयला हें म्हज्या मनान आजून पासून वचूंकूच ना हांव आदलोच मनीस घेवन आसा पूण जेजून तो आदलो मनीस काडलो नवो मनीस केलो म्हाका पयली वस्त मोगाचे सण ओडकून घेवया जिविताच्यो वांकड्यो वाटो नीट करूंक म्हजे भितर आसलेलो आदलो मनीस हांवें बदलूंक जाय नवो मनीस
क्रिस्ताक हांव न्हेसूंक जाय. दुसरी वस्त वांकड्यो वाटो नीट करूंक आमचें काळीज आनी मन सारकें आमी नितळ करूंक जाय, नवसरूंक जाय. काळीज आनी मन दोन वस्तू. जायते फावटी म्हणटा आमी फादर जायना, पातोक सोडूंक जायना फादर, पोत्तून पोत्तून तीच ताळणी येता फादर, पोत्तून आमी त्याच पातकान पडटा फादर. असलें आमकां मनान येता जायते फावटी. कित्याक लागून काय तें? मन सारकें ना. वायट आसा तें मनशाचें वायट ताच्या मनांत उपजता, काळजांत उपजता. आनी ह्या पासत इफ यू वॉन्ट टू चेंज योर लायफ यू हॅव टू चेंज योर मायंड फर्स्ट. तुजें मन सारकें कर, तुजें काळीज सारकें कर. मन आनी काळीज तर सारकें ना, पातकान पडटाय तें सोडूंक आगोड जातलें. Win over the sin with your mind first, with your heart first, and you will be able to win over the sin in your body. पळयात, ह्या पासत बागेवन पावलो म्हणटा मन आनी काळीज नवें जावंक जाय. जेजू म्हणटालो फारिजेवांक नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. न्यू वायन नीड्स टू बी स्टोर्ड इन न्यू वायन स्किन्स. म्हळ्यार कितें? तुजें मन नवें कर. पोन्नो सोरो हो नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी घालिना काय. तुजें मन पोन्नें आसा, काळीज पोन्नें आसा, तें पयलें नवें कर. नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. जेजू म्हणटालो आमकां जें कितें मनशाचे भितर वेता तें ताका मेळ्ळें करिना, पूण जें कितें मनशाच्या काळजांतलें मनांतलें भायर सोदता तें ताका मेळो करता. म्हणटकच मेळ्ळेपण तुज्या मनांत आसा, काळजांत आसा, तें पयलें सारकें कर. वांकड्यो वाटो नीट करप म्हणल्यार renew your mind, refresh your mind, make your mind and heart new. You will be able to make your body new, yourself new. आणि तिसरे सुवातेर वांकड्यो वाटो नीट करप म्हणल्यार क्रिस्ताक न्हेसप. जेजूच्या जल्माक आमी तयार जाता. उगडास आमकां हाडून दी हो जेजूचो जल्म. ताचे येण्या उदेशी ताणें आमकां कुरपेन न्हेसयल्यांत. आमकां धवी न्हेसोवन घातलेली आमच्या बावतिजमा दिसा. ही हॅज गिवन अस अ न्यू सेल्फ. तुजें पातकी जिवीत तूं सोडूंक सोदताय जाल्यार क्रिस्ताक तुवें न्हेसूंक जाय. असलें देणें आमकां आयज मागुया. तें जोडून घेवंक तितलें सोंपें न्हय, पूण तें जायना अशेंय न्हय. कोणेंच म्हणचें न्हय वांकडी वाट नीट करूंक जायना. ना, ती जाता. जेजू उदेशी जेजूच्या आदारान जाता ती. पूण हांव गोड. आनी ह्या पासत जेजू म्हणटालो ओशीर दारवोंट्यांतल्यान भितर सरूंक वावरात. जिविताक पावयता ती वाट ओशीर. द गेट that leads to life is narrow, difficult. वांकड्यो वाटो नीट करूंक आगोड, पूण जेजूच्या आदारान जाता तें. असलें देणें आमकां सगल्यांक देवा लागीं आयज आमी मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. Amen.